गोल्ड मेडल कळ्ळें पयलीं जाल्यार बुके हाडून मेळटलो थोडी पावर लिफ्टिंग कॉम्पिटिशन जाल्लें दिल्ली आनी थंय म्हाका फर्स्ट प्लेस मेळ्ळें आनी नॅशनल रिकॉर्ड जाल्लो हा 278 kgs आनी हेच सांग थंय सराक थँक्यू म्हणून. जित भाई कितें सांगपाक सोदता आज? आयज बरें दिसता आमचे भुरगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे खंय तरी भायर वचून आपलें नांव करतात, गांवचें नांव करतात, तशेंच गोंयचें नांव करतात. आयज प्रज्योतान मेडल हाडला आनी ट्रॉफीज हाडल्यात. तर प्रावड फिलींग कितें तो एक स्पोर्ट्समॅन आनी बरें दिसता की हांव एक स्पोर्ट्समॅन आनी एक स्पोर्ट्समॅन जेन्ना अशें मेडल जाता तें प्रावड फील जातातूच आनी स्पेशली आवय बापायक तेंचे जाता. आमी तेका कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा तेका आनी ऑल द बेस्ट तेच्या फ्युचराक अशेंच गांवाचें आनी आमच्या मांद्रेचें नांव वयर काडचें. थँक्यू. सीबीटी एक नॉर्मल पयली सीबीटी अक्षदा